एकलो चमचो सोबी एकलो चमचो बाबा एकलो चमचो बाबी एकलो चमचो देवा पवित्र आत्म्यावरवी शांतीच्या पानपासया सगळे बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोमे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सोबे असो. म्हज्या भाव भयणींनो, हे पवित्र रितीन फावो ते पुरी वांटे घेवचे खातीर आमची प्रार्थना वळखून घेवया. हांव पातकी सर्ववेदांतलो आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव चलून सांगता मनान चिंतून तोंडान चालून वायट आदाराक बरें सेवून हांवें जायती पातकां केल्या. म्हजो अपराध ह्या पासत भाग्यान सदांच चलपाक मेळ्ळी. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोपद वेदा देव आमची काकूळ करून आणि आमची भक्तां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. सोम्या काकूळकर क्रिस्ता काकूळकर सोम्या काकूळकर प्रार्थुया. देवा आमच्या सुगीच्या बापा, वाट चुकलें तुजे स्वताचो उसवण तूं तापयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडात. आमच्या जिणेचे जाल्ल्या क्रिस्ती बावदाचेर आड वेता ते पयस करून आनी हो बावदाड दीर करता ते करून आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता येशू ख्रिस्ता वरवीं. तो कोरे देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटान जियेता आनी राष्ट्र चलयता सासणाच्या सासणात. मोइजेसान आनी आरोनान फारो मुखार जायती अजापां केली, पूण सरेस्परान फाराचे काळीज दारून केले आनी तो इस्रायलाच्या पुतादुवाक आपलो देश सोडून दिना जालो. इजिप्ताच्या देशान सरेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक सांगलें, हो म्हयनो तुमकां सगळ्यांतलो पयलो जातलो.
तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो इस्रायलाचे आख्खे सभेक उलोवन अशें सांग, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जर एकल्यान आपल्याक पिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो, दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो, आख्ख्या मेंढराचे मांस खावन एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच एक शेजारी कुटुंब आसा तांकां त्या कुटुंबान मनशां आसात त्या प्रमाणे भागोवन घेवचें. जर एकलो कितले खातलो ते पळोवन जेवणाक कितले लोक आसूंक जाय ते थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खंत नाशिल्लो, दादल्या लेकाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो बोकडो तुमच्यान घेवंक येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेपर्यंत ते जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल वर्सां एकठांय जावन सूर्यधारार पडच्या वेळार त्या जनावरांचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचे इल्ले रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावरांचे मांस खावचें आसा त्या घराच्या दाराच्या दोनूय कवड्याचे आनी कोंबड्याचे ते लावचे. ते राती ते मांस उजार भाजून खावंक जाय. खमीर घालूंक नाशिल्लो उरलो आनी कडू भाजी घेवन ते मांस खावंक जाय. हिरवे व रांदून ताचें कांयच खावचें न्हय, पूण उजार भाजलेली तोपली, पाय आनी हातकड्यो. सकाळ पर्यंत कांयच दवरूंक फावना. कितें उरता ते दीस उदेंवचे आदीं तुमी लासूंक जाय. तुमी ते जेवण हे भाशेन करूंक जाय. तुमच्या पेंटार बांदात, पांयार वानो घालात आनी हाताक एक दांडो घेयात. वेगळी वेगळी ते जेवण तुमी जेवतल्यात, कित्याक तो दीस सरेस्पराच्या पासकांचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव वयतलो आनी सगळ्या मालगड्यांक जिवेशी मारतलो. मनशाक तशें मनजाती आनी इजिप्ताच्या सगळ्या देशांक हांव खास्त लायतलो. हांव तो सरेस्वर तुमी रावतात ती घरां दाखोवन हे रगत जातले एक खुना, आनी ते रगत दिश्टी पडटोच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वयतलो. आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक खास्त लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सरेस्पराच्या मनान एक परब कशें सांबाळटले. संस्थीचे संस्थीक फरमायलेलो उत्सवाचो दीस कसो तो तुमी सांबाळटल्यात. देवाचे उतरले. देवाचे उडकार. जबाब. सरेस्पराचे नांव घेवन सडवणेचे पात्र आमी उबारतल्या. सरेस्पराचे नांव घेवन सडवणेचे पात्र आमी उबारतल्या. सरेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सरेस्पराचे नांव हांव घेवन सडवणेचे पात्र उबारतलो. जबाब. सरेस्पराचे नांव घेवन सडवणेचे पात्र आमी उबारतलो. सरेस्पराच्या दोळ्यामुखार ताच्या भक्ताचें मरण हो मोलादीक हांव तुमचो चाकर सरेस्परा. तुजो चाकर हांव तुजे चाकरणेचो बोध. म्हजो साखळी तुवें तोडून उडयल्याय. जबाब. सरेस्पराचे नांव घेवन सडवणेचे पात्र आमी उबारतल्या. सरेस्पराचे नांव घेवन निर्वासनीचे बलिदान भेटयतलो. जिव्या मनशाच्या देशान सरेस्पराचे नदरे मुखार उबारतलो. जबाब. सरेस्पराचे नांव घेवन सडवणेचे पात्र आमी उबारतल्या. उद्गार. सरेस्पराक जायजन
आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजे फाटल्यान करतात. सोरेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. आनी तुमचे सोबे आसूं. Mateo प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 12 पुढे 1 त्या दिसांनी जेजू एका सणवाराक शेतांतल्यान वयतालो. ताचे शीस भुकेले देखून कणशो काडून खावंक लागले. फारिसेवांनी ते पळोवन ताका म्हणले, सणवारा दिसा करूंक नजो तसलें काम हे पळय तुजे शीस करतात. पूण ताणें तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्या भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना. तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताचे बरोबरच्या खावंक सत्ता नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावंक येताले ते देवाक पेटयलेले उंडे ताणें खाले. व सणवारा दिसा याज्ञीक देव मंदिरांत सणवार मानतात. तरूय गुन्यांवकारी जायना. हे तुमी समृद्धीत वाचूंक नावी. तर हांव तुमकां सांगता, देव मंदिरा परस व्हड म्हाका कोणेको आसा. म्हाका बरी न्हय, म्हाका दया जाय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमी जाणा आसल्यार जाल्यार केन्नाच निरपराधी मनशाक तुमी गुन्यांवकारी करचे नसल्यार तर मनशाचो पूत सणवाराचो धनी. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हे वखाणी तुका क्रिस्ता. पवित्र पहिल्या वाचनात आम्ही केली पास्काच्या परबेविषयी आयिल्ले. म्हाका भावना दर एक संभ्रमणी अश्यो संभ्रमणी आसात ज्यो पवित्रपण, भक्तीपण, दबाची म्हत्व आमकां उलयतात. आनी ह्यो संभ्रमणी जेन्ना आमी करता तातूंत कितें तरी अर्थ आसा, कितें तरी कारण आसा. तसलेंच एक कारण आयचे पास्काचे जेवण आमकां उलयता. पासिंग ओवर. जुदेवांमध्ये खेरीत जेन्ना तांचे शेतीचें काम जावन पयलें पीक येतालें तेन्ना पयलो कणशो ते देवाक भेटयताले. आनी हो पयलो कणशो तेन्ना देवाक भेटयता ते गुणयता फाटलें जिवीत सोडून नव्या जिवितांत नवीन वर्सांत ते भितर सरतात. तेच भाशेन दर एक मेंढपाक आपले हीण चरोव करतना एक दादलिकाचो मेंढरो घेवन ताचे रगत आपल्या घराचेर म्हळ्यार ते रावतात झोपडीचेर तंबूचेर मारताले. हे गुणयताले की देव तांकां सगळ्या वायटांतल्यान निवार करूं. जेन्ना ते नव्या नव्या जाग्यांनी आपली मेंढरां घेवन चरोवंक वयतात त्या वरवीं देवाची संरक्षण मागताले देवा कडल्यान. देव तांकां राखो आनी सांबाळूं. ह्योच दोन उदाहरणां घेवन मोजेस निमाणें जेवण पास्काचें जेवण ही संभ्रमणी इस्रायलाक उलयता. ही संभ्रमणी म्हळ्यार हेच अनलेवन ब्रेड आमी म्हणटा, खमीरा जी भाकरी करतात. खमीर उलयता कितें जेन्ना खमीर पिठांत घाल्ल्यार पीठ दोशी जाता, ते फुगयता. बिना खमीराची भाकरी हे गुणयता. तांणी जे पातकीपण वायटपण आसा, गुलामपण सोडून आतां ती नव्या जिवितांत वयतात. गुलामपणांतल्यान देव तांकां भायर काडटा. पासिंग ओवर हा मराठींत एक बरो शब्द आसा, वलांडन. वलांडन म्हळ्यार वायटांतल्यान जिवितांत भितर सरतात, गुलामपणांतल्यान स्वतंत्र भितर सरतात, जुन्यांतल्यान नव्यापणांत भितर सरतात. हे वलांडन सांगता. आनी खेरीत त्या दादल्या एकाच्या मेंढराचें रगत जेन्ना कोण दारांत लायतलो देव तांकां मरणाचो दोदूत येतलो ताचे कडल्यान
तांकां निवारलो, तांचेर मरण येवचें ना. जो कोण आपल्या दारार ते रगत लायता हे गुणयता ते नवें जिवीत तांकां फावो जातलें म्हणून देव तांकां मरणांतल्यान निवारतलो. मोगा बाबा ह्यो 2 संभ्रमणी घेवन इस्रायल परता हे पास्काचें जेवण करतात आनी वर्सान परस जेन्ना हे जेवण करतात न्हू बेश्टें जेवण करूचें म्हणून एक मौज आनी मस्ती, पूण एक उगडास की देवान तांकां गुलामपणांतल्यान भायर काडला म्हणून, देवान तांकां मरणांतल्यान नवें जिवीत फावो केलां म्हणून. आनी दर एक संभ्रमणी हेच गुणयता. मोगा बाबा अश्योच संभ्रमणी आमचे मदीं आसात. आमी सायबेरीच्या फेस्ताक सप्टेंबर म्हयन्यांत पयले करताले. लोक नवें धान्य जे पिकतात नवें परस आमी करताले. 8 सप्टेंबराक ते भेटोवन थोड्यो परंपरा आमच्यो ती आसात, पूण हे गुणयता आमकांय. आमी जेन्ना हे करता आमचे काळीज आनी मन दिनवासनी घेवंक जाय. त्याच बरोबर देवा भाशेन उदार आनी काकूळसार आमी जावंक जाय. म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू जेन्ना आपल्या शिसांक सांगाता चलतालो संकवार जावन आसलो, संकवाराक जुदेवान कांयच करूंक जायना, रांदूंक जायना, जायते अशे तांच्यो नेम कायदे आसात. पूण जेजूची शिस्त त्या संकवाराक भुकेल्ले आसल्या म्हणून शेतांत तांकां ते कश्य दवरतात आनी म्हणून फारीजो तांकां तांचेर आरोप करतात की तुजे शिस्त नेम कायदो पाळना म्हणून. पूण जेजू तांकां सांगता तो संकवार घडीक आसलो तो उपवास तितको म्हत्वाचो नसलो आसा. जुदेवानी जायते आपणाक नेम कायदे केल्ले 650 आनी अदीक त्याच्यावर, पूण जे समृद्धीन बरयलेले आसा ते थोडेच असले, ते पाळूंक जाय आसले. पूण जुदेवान आपणाक जाय तशे फारीजावानी नेम कायदे केले आनी म्हणून जेजू तांकां जे कितें तांणी केलां ताच्या शिसांनी तांकां खेरीत ते सारकें म्हणून सांगता. कित्याक ते खरेंच भुकेल्ले आनी गरज तांकां अन्नाची आसली. घडये जायते दीस ते चलले आसतले आनी म्हणून संकवारा दिसा तांणी कश्य करून कांय संकवार पळोवंक ना. पूण तेच भाशेन जेजू तांकां जाणीव करून दिता. जायते फावटी आमी देवाक भेटवणी करता, जायते फावटी आमी संभ्रमण्यो करता, पूण आमचें काळीज आनी मन फातरा भशेन आसता. मोवाळ आनी दयाळ जायना, दर्शवंतांच्या आदाराक आमी पावूंक फुडें सरना, पिडेस्तांक आमी आदार दिवंक पावना, पूण आमी संभ्रमण्यो करूंक आमी पावता. हे संभ्रमण्यो भायल्यान आमी करूंक जाय, पूण आमी काळजांतल्यान करूंक जाय. ह्यो संभ्रमण्यो वरवीं आमकां जाणीव जावंक जाय की आमच्या देवाक कितें जाय. बलिदानाची गरज ना, पूण काकूळ दया. आमी जेजू भाशेन दयाळ आनी काकूळसार जावंक जाय. जसो जेजू आपल्या शिसांक दयाळ जालो, कित्याक जे कितें तांणी केलें तांकां समजोवणी आसली, खरेंच तांकां ती भूक लागली तांकां त्या वेळार अन्नाची गरज. तेच भाशेन मोगा बाबा आमी ह्या वाचनां वरवीं जेजू भाशेन आमी दयाळ आनी मोगाळ काळजांत जावन ह्या दिसाक आमकां देवाची कृपा पावया. आमीन. गीत घेऊया पेज नंबर 103, hymn number 175. हातात आमच्या कानिक्या हाड्यात का भेटक्या आमच्या कसा वावराचो जावत्यो तुज्या मोगाचो आमच्या ओतम्यांच्या पासून करून दी. हे आमी मागता
तुझे पुत्र जिसचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो आणि तुमचे सवय असो. आमची कांसा उभारूया. आम्ही ती सर्वेश्वरात माता सर्वेस्वर आमचे देवा दिनवासूया. वयाचे आम्ही करून खावं. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वपद वेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वताय आम्ही तुका दिनवासून पावो. हो कायदो निधीचो आणि आमच्या फेद्यांचो प्रितीन तुवे मनशाक रचला. नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देव तूं आनी सोबीचो सगळो दरबार तुजी दोर महिमा वाकांता. तांची संगती आमच्या काळे मेळो. आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार मला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नामे येता ताका जय. उत्सर्गीत तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मारून सोसून बेचेर दी. ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासलो तो मोडलो तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त दियात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेच कोरी जावन जातोच ताणें काळस घेतली तुका नव्या दिनवासलो ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त दियात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कराराची ही रोगो पाकांची भक्षणे मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशा पासो ते वारतले. हे म्हज्या उगडासात वरात. बाबा सुखरूप परमप्रिया तुझ्या कुस्साने बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उडास करता आनी हो जिविताचो गुंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजे सेवा करून आमकां फोव केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगोन सेतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय करून आमी नम्रताय मागता. Słowesła Ciebie stale Ciebie sobie słuchasko, a nie byłam się Baba, delikam się Baba, i sobie ja nie była Baba, delikam Baba. Słowesła Tudziaca Johnson, Angelona Chicago, taka jest absolutnie była Baba, to się powiedziała z nami, ale się zupełnie nie to się znaczy Baba, delikam Chicago. Buongiorno a tutti, sono Meliante, ciao, Chicago. Taka nie uczyście nie miała semestra, że pozwoli Boga Boga. A ma semestra chile, jak nie magta. Amka wyrywać się na sakati, Bhagavan Suzik Sukhoti, Bhagavan Dharmuta, Bhagavan Chuk, Bhagavan Kani Bhagavan Sasses, ani सर्वकालिक मनोरंजन सुद्धा बघता बरोबर शासनाच्या सुद्धा बघता मंडळी त्यांच्या संघाला तुझी महिमा गावता बघता जेजू ख्रिस्त
त्या जेसू वरवी त्या जेसू संगाता त्या येसुतार पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सोरपद वेगार बापा सोरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोदगण्याची आज्ञा पालन करून ताने शिकवलेले प्रातून देर घेऊन म्हणूया. आमच्या गावात तुझे नाव पवित्र, तुझे राज संपाय, तुझी खुशी सर्वात सदा तशी संसारात जा. आणि आमचं विस्वटलेलं राजा संपारी, आणि आमची जेजुरी राजवंशिका, तुझी आमची वार्ता उगस, आणि आपला काढणे प्रभुताय, प्रभुयाला ते अवघाणी मान. सोबेस्परा सोड वाईटातले आमका निवार, दया करून ही जीवितात सोबेस्कार आमका दी. सोर्गीच्या सुखां आणि आमच्या सोबणारा जेसू ख्रिस्ताच्या येण्यात आम्ही भविष्या पत्रिका तो आमका तुझे उदर काकृतीन सोरग पाकांतले सुटय आणि सोरग आकांतले वाटाय. कित्याक राजत्वे पृथ्वी आणि महिमा तुझी सदांच्या शाश्वत. सौम्या जेसू ख्रिस्ता तुवे तुझे धर्मदूतांमुळे तुमका शांती दवरता, मोजी शांती तुमका दिता. आमच्या पातकांचे होय पूण तुझे बावदार पवित्र सुबेचे बावदारच्या दिश्ट काल आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तिका एकवट सांभाळ. सोधियताय आणि रासोड चोलयता सासनाच्या सासनात आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे असो. तुमचे सगळे असो. एकमेकांक शांती दिया. जगाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणात आपोयला ती सुवाही. गीत घेऊया. हिम नंबर 220, पेज नंबर 131. प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, जेसूच्या कोडी रक्ताच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेऊन तुझे जीवित आमचे भितर ओदीक ओदीक वांटो हे आम्ही मागता. जेसू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी. आमेन.
सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो सोरपोद वेदार देव बाब आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद काढून वाचून या क्रिस्ताची शांती कापाडता देव मंदिरातली आता खुशा